देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. म्हजें नांव स्टॅनी रेबेल्लो पुत्तूरू. जेजू क्रिस्तांतय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, जेजूस म्हजो सोमी म्हूण साक्ष दिवंक आज हांव कशी व्हरतां. म्हज्या कुटुंबा सांगाता एक कन्नड गीत जेजूच्या महिमेक हांव आतां गायतां. ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ, ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಈ ಲೋಕ ಒಂದು ಮಾಯಾಮಯ, ಇದರಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಲೋಭಮಯ. ನಿನ್ನಯ ಅರಸುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ, ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ಪಾಪದ ಹೊರೆ ಹೊತ್ತ ರಕ್ಷಕನೇ, ನಮಗಾಗಿ ರಕ್ತ ಸುರಿದಾತನೇ, ಶಿಲುಬೆಯ ನೆರಳಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ, ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ನಿಜ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿದ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ, ನಮಗಾಗಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ಪ್ರಭುವೆ, ಸ್ಮರಣೀಯ ಮಾಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ, ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. ಬಳಿ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವೆ, ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ ನಿನ್ನ ಆಶ್ರಯ ಬೇಡುತ್ತ ಬರುವೆ. प्रेज द लॉर्ड. आज म्हज्या कुटुंबा सांगता हे भाग म्हाका देवान फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवा काळजांतान अर्गां दितां. हांव प्रत्येक तरान हो संतोष आज तुमच्या मुखार सांगूं म्हाका असाध्य आसा, पूण म्हज्या फाटली जिणी थोडी इल्ली मोटव्यान तुमकां सांगता. काजर जावच्या पयलें म्हज्या घरांत विशेश तराची खरंदाय दोसी आशिल्ली. हांव देदेस्पर आसतलों. काजर जाल्या मागीर त्या घरांत म्हाका समाधान मेळूं ना. ताच्या मागीर हांव एक ल्हान एक घर बांदून थंयसर रावलो त्या ताकोडे पिरगेचेंत. ताच्या मागीर कुटुंबाच्या अडचण्या खातीर हांव परगांव गेलो. परगांव वचून आतां 26 वर्सां जालीं मस्कात. तरी पूण त्या घर हांवें गळोवन तें घर वृद्धी केलें सगळें घर सगळें अप टू डेट म्हणटा तशें घर केल्यारय म्हाका समाधान मेळ्ळें म्हजें नातिल्लें. आनी ह्या संदर्भार आसतना गेले त्या एप्रील म्हयन्यांत फादर जेरी मुखांतर देवाचें उतर म्हाका मेळिल्लें. पूण ताच्या पयले साबार वर्सां जालीं हांव ल्हानपणानूच भक्तीन हांवें मागणें करचें. मिसा घेतलें म्हाका मुखार भक्तीन हांवें मागणें करचें. सदां हांव वांजेल वाचतालो, मागणें करतालो, सगळें करतालो. पूण देवाची नीज ती तान ती खरी खरो जेजू म्हजो जेजू
म्हज्या सांगात आसा, म्हज्या कुडींत आसा, म्हज्या आत्म्यांत, म्हज्या मनांत आसा, म्हज्या काळजांत आसा म्हणून हांव तें नेणासुल्लो. पूण ह्या परिस्थितीर, कश्टाच्या परिस्थितीर म्हजी जिणी हांव मरच्या तणी मुसर फावुल्लो त्या वेळार म्हाका ती आयिल्ले देवाचें उतर जावन आसा, पुता स्टॅनी भिये नाका, हांव तुजे सांगात आसा. आशे नाका हो संवसार आनी ह्या संवसारांत आशिल्लें सर्वस्व. हांव तुजो देव, तूं म्हजो मोगा आसो अशें म्हणलो. एक ताळो आरण्यांत बोम मारसो तो ताळो फादर जेरीमुखांत म्हज्या काळजांत अशें गरजोन सांगलो की त्याच घडये म्हजें काळीज 2 दारीच्या तलवारीन कातरल्या बरी जालें. आनी त्या दीस त्याच घडये हांव कामार आसून रुमांत आसलो, त्याच घडये म्हज्या जेजूक, म्हज्या सोम्याक हांवें उलो मारलो. जेजू म्हज्या सोम्या, काकूट म्हजी घर, हांव एक पातकी जावन आसा. आज म्हाका हो ताळो तुवें दिलोय सोम्या. खंडीत जावन हांव डिसेंबरांत म्हज्या भुरग्यां सांगता, म्हज्या पत्नी सांगता, तुका महिमा जावंक आनी तुका महिमा जावन हांव गायतलो आनी हांव हांगासर येतलो म्हूण ती भास दिली. पूण सुमार दिसा उपरांत हांव मागणें करत आसतलो. म्हाका तें मेर्सीन म्हणलें एक भयण, म्हाका थंयसर तें वॉट्सॅपार तें धाडून आसतालें हांगाचें मिसाचें पुरा बलिदान आनी आराधन. म्हाका इतलो संतोश जालो. हांव खंय आसा म्हणून म्हाकाच तें विचारतलो. हांव भियेतलो, खावचें येतलो, सगळें म्हाका कितें देदेस्पोर जाल्लो. खाली देवाच्या उतरा वरवीं हांव इतलो धैर्यादीक जालो आनी देवाक सदांच हांव वर्णूंक शकलो. म्हजो स्वामी, म्हजो जेजू म्हणून म्हज्या काळजांत, म्हज्या आत्म्यांत, म्हज्या कुडींत आसा म्हणून म्हाका समजलें. मागीर हांव फाटीं सरोंक ना. आनी हांव डिसेंबरांत गांवाक येवंक आसल्यार हांव जेजूच्या मोगा खातीर म्हाका तेदो म्हणसर रावूंक जावना. हांव सदांच यूट्यूब ओपन करन हांव तें आयकत आसतना म्हज्या काळजांत जेजूचो मोग भरलो. आनी जेजूक हांवें सांगलें, जेजू हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजो मोग करताय तर म्हाका डिसेंबर कित्याक अशें हांवेंच म्हज्या मनांत हांवें विचारल्या टायमार म्हाका सडनली कित्याक म्हजें मन चेंज जालें. आनी हांवें सांगलें म्हाका सुटी जाय, म्हाका वचचें म्हूण. कुडलें म्हाका सुटी 1.5 म्हयन्यांची सुटी जाली. हांव सप्टेंबरांत हांगा 9 तारखेर हर एका पयलें हांव गांवाक येता जाल्यार म्हज्या घरा येतालो. पूण म्हज्या कुडींत हांव मरण पावलो एप्रिलांत. आनी हांगासर 9 तारखेर सप्टेंबराच्या एअरपोर्टांत सीदा आयलो जेजूच्या पांयां ताळा. नवें जिवीत काण घेवन न्यू जेरुझलेम म्हळ्यार नवी रचना जावन म्हज्या पत्नी सांगता हांव हांगासर पावलो. देवाक हांव अर्गां दितां. आनी म्हजी साक्ष आशिल्ली म्हज्या भुरग्यांक एक फावटी म्हज्या सांगाता बसचें, जेजूच्या पांयां तळा बसचें भाग म्हाका फावो कर म्हूण देवा मागलें. पूण 25 वर्सां जालीं म्हज्या, 25 वर्सां 26 वर्सां. पूण आज म्हणसर म्हजी भुरगीं आनी म्हजी पत्नीण सांगाता जेजूच्या पांयां तळा आमी केदींच बसोवना. इगर्जीन बसतालीं, ती फाटीं बसतालीं, म्हजे पत्नीण थंय बसतालें, हांव हांगा बसतलो. पूण केदाळा 9 तारखेर हांव हांगासर आयिल्लो. त्या दीस तर आज म्हणसर आमी जेजूच्या पांयां तळा आसतना पत्नीण आनी हांव सांगाता बसता. सगळीं म्हणटात कित्याक बाबा व्हंकल न्हवरो. हांवें सांगलें जेजून आमकां भास दिल्लें तें जेजूचेंच देणें तें. आमी व्हंकल न्हवरो आसता म्हणसर व्हंकल न्हवरोस, आमी घोव बायलां म्हणल्यार आमी व्हंकल न्हवरोस. तुमकां कितें बेजार जाता गे जेजूच्या पांयां तळा आमी रावचें पळोवंक जायना गे, तुमकां जाल्यार तुमी बसया न्ही म्हळें आमचे इगर्जेंत. ताच्या मागीर पळय आज तें इतल्या वर्सां देणें म्हाका देवान फावो केलें. म्हज्या भुरग्यांक सांगता आज हांगासर बसतना हांव हांगासर बसल्यार जेजूच्या त्या सर्गेच्या सुखांत हांव हांगा वांटो घेवन आसलो अनुभव म्हाका भोगता. फादर जेरीमुखांत ही शिकवण आनी प्रत्येक तरान ब्रदर आंड्रूच्या विशयांत हांवें कित्याक म्हळ्यार हांव आयिल्ल्या टायमार म्हाका आंध्रोची हांव येच्या दीस म्हाका कितें मदें म्हजे 1.5 म्हयन्यांनी म्हजी सुटी हांव दुसऱ्या दिसा वचूंक आशिल्लो. 24 ऑक्टोबराक वचोंक, नोव्हेंबराक वचोंक आशिल्लो. 23 म्हाका थंयच्यान कॉल आयलें तुवें येवचें नाका म्हूण सांगलें. पूण त्याच घडये हांवें जेजूक अर्गां दिली आनी अर्गां जेजू होगळाप जेजू कित्याक म्हूण सांगल्यार म्हाका तुजें उतर आयकूंक हांगा आनीकय तुवें फावो केलें. आनी त्याच घडये म्हाका म्हज्या मनांत आंड्रूक हांवें जेजूक समर्पिलें. जेजू म्हज्या सोम्या म्हाका तुजें उतर आंध्र मुखांत आयकूंक जाय, म्हाका आयकूंक जाय म्हूण सांगलें. आनी हांगासर आयकत आसतना म्हजें जिवीतच बदललां. म्हजें सगळें सर्वस्व हांवें म्हजें जेजू समर्पण केलां. हांवें मात्र न्ही म्हज्या पत्नीण म्हजी तेगाय भुरगीं आज इतल्या संतोशान आमी सदांच घरांत
सदांचें उतर प्रगट जावचें तें उतर आमी गायन गायता. पयलीं आमी गायन गायताले, आमी सदां गायन गायता, पूण मागणें सुरू करच्या पयलें आमी हर एक खंतार सांगाता अशेंच आमी आतां हांगा कशें आमी रावता तशेंच आलतारी मुखार जेजूच्या पांयांतळच रावन तो अनुभव सर्गीचो अनुभव आंज बडवांचो मोरया मायेचो सांता भक्तांचो अनुभव आमी थंयसर घेता. हें भाग आज आमकां मेळ्ळां. हे देवाचें वर्तें देणें म्हाका फाव केलां. हांव एक पातकी, हांव बरो न्ही, म्हज्या ल्हानपणांतान हांव जायतो सोरो पिवन आनी आसुल्लो, पूण फाटल्या 12 वर्सांतान हांवें सोरो सोडला. कितेंच वायट हांवें तें कशें आनी हांगासर आतां आयल्या मागीर म्हज्या जिवितांत सुमार जाणें म्हाका सांगलां, पूण हांव कोणाकच कॅर करिना. म्हज्या जेजू मुखार कोण येता म्हाका आडकळ येता ताका हांवें धिक्कार म्हणचें. कोणून तूं जावं दितो, पाद्र्याक जावं दी, सिस्टान जावं दी, कोण तूं जावं दी, म्हाका कांयच बेना. आज हांव इतलो धैर्यान सांगता जेजू मुखार, जेजूच म्हजो स्वामी, जेजू व्हरतो म्हाका कोणूच ना. म्हजी बायल जाल्यार म्हाका कांय खॅर ना. बायल गेल्यार म्हाका जेजू म्हज्या आसतना म्हाका बायल घाल्याक, भुरगीं नाका म्हळ्यार भुरग्यां जाल्यार भुरगीं येना म्हळ्यार म्हाका जेजू म्हजो आसतना म्हाका भुरगीं घाल्याक देवान दिल्ली न्ही तशें. पूण भुरगीं म्हणटात जेजूच म्हजो स्वामी, तेगाय भुरगीं. इतलो संतोश म्हाका बघता म्हज्या जिवितांत. हांव कंगाल जाल्लो, जेजून म्हाका आज ह्या वाटे हांगासर फायला. आज म्हजी भुरगीं हांवें सांगलें जेजू विशय सांगल्यार जायत बापा जेजू ताच्या म्हज्या पुताच्या वॉट्सॅपार केदाळे असले आसता, बरें आसता, पूण वॉट्सॅपार ताच्या प्रोफायल आसता. पोर हांवें पळयलें, हांगा परच्या सोनवार आयिल्लो तो पयल्या रात्रेक. हांवें काल पोर पळयतना जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो. हांवें तें वॉट्सॅप पळयतना जेजूक हांवें महिमा दिली त्या घडये. जेजू आज हांव तुज्या पांयांत आयलो, म्हज्या पतीन आयलें, म्हजी भुरगीं आयलीं. आज म्हजें चेडूं इस्कला ते कॉलेजी वचूंक ना, आज येता म्हणलें पापा आज येता म्हणून. तशें आज सगळें हें फावो केलां म्हज्या जेजून. तें खंयसर थंय हांगा वचोन न्हय, हांगासर देवाचें उतर प्रगट जावचें उतर म्हज्या जिवितांत हांवें खंयच पळोवं ना. हांव पडटा रेतीर गेल्या मागीर म्हजो सोरो सड जाला. मुलकी रेतीर गेला, म्हजें प्रॉब्लेम आनीक सड जालां, उणें जावना. तात्कालीक जाल्यार म्हणजे सड जालां. अकरेक हांगासर हांगाच्या त्या उतरान देवान दिवचें, हांगाच्या ब्रदर भावांच्या फादराच्या मुखान दिवचें तें उतर न्ही, जिविताची जर ती म्हज्या काळजान म्हज्या कुटुंबांत वाळटेत आसा. पूण पळय देवाचें निर्मणें, म्हजें घर हांवें बांदिल्लें, त्या घरांत रावोंकचें तें आज म्हाका तें बाग मेळोवना. पूण ताच्या वर्त तें बाग नोवें जेरुजलेम देवान म्हाका फावो केला. परच्या ब्रेस्तारा फादऱ्या बाण येवन तें आशिर्वाद केला. जेजू फादर मुखांत्र तें आशिर्वाद जाल्लें तें घराणें. हांव जेजूक म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां, होगळां दितां. इतलो बरो एक फादऱ्याब म्हजो भाव जावन स्विकार केला हांवें. आनी त्याच्याच मार्गदर्शनांत देवाचे उतरा मुखांत्र एकच वाट तूं सोम्या, एकच वाट तूं धन्या, एकच वाट तूं सोम्या. हें उतर म्हज्या जिवितांत केदींच फाटी सरचें ना. आनी हांव आसतना म्हज्या जिवितांत हांव एक मरण जालां एप्रिलांत. ताच्या उपरांतलें आतां नवें जिवीत हें जेजूच्या महिमे खातीर हांवें दिलां. सोम्या तुका जावं अर्गां होगळाप आनी महिमा. सष्णाचो विशेव सर्वेस पोरा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश म्हजेर फांकय. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.